हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, येवकार तुमकां माझ्या सगळ्या गोंयकारांक. पयलीं सुवातेर हांव म्हाज्या टॅक्सीकार भावांक मरे हांव उलो मारता सावथान म्हाज्या नॉर्थाक. आयज तुमकां खबर आहा न्हू, ह्या सरकारान आमकां टॅक्सीकारांक सगळ्यांक फोंडान घातले. गोंयकारांक कितें फोंडान घातले न्हू. आतां मिटरचो 12,000 आमी घातलो न्हू, आमच्या वाड्यार घातलो पाड पडयाचे सरकाराचे म्हणून. आनी पयलींच्या युनियनान आमकां कांयच सांगलें ना. आमकां हो आतां तुमी मिटर घालतले आनी परत रिन्यू करतले म्हणून 4,500 जालें मरे. 8 दीस सुमार पयलीं हो मिटर रिन्यू करूंक ना न्हू, नाल्यार गाडी पास करिना ते ITO तेंच्या पाड पडला. हे ITO पास करिना, हे मंत्र्याचें आयकता. तीन फावटी गेलो परवरी हांव, तिनी फावटी म्हाका मेळोंक ना. आनी एका कडेन गाडी अशी हालोवन थंय एकदां पावलो. फोन मारल्यार फोन घेयना. उठलो मरे आनी म्हापसा गेलो. कित्याक पासींग करूंक जाय न्हू. म्हापसा गेलो मरे. ते चेडवाक सांगलें हांवें, बाय हांगा पयशे भरी येता, परवरी भरिना ना म्हणान हांगा येयलो भरी येता म्हणाले. आतां कोणाचें रीण काडून मरे, खरेंच सांगता, रीण काडून हे 4,500 ह्या मोहीन गुन्हेच्या फोंडान घातले व्हरोन. पाड पडलो सरकार म्हणून. इतलें दूख लागता जाणा मरे, दूख लागता. पयशे भरपाक जोड ना रे. ही 2-2 म्हयने गाडी बेकार हांगा आसून कित्याक बेकार उरली जाणा मरे. हे गोवा मायंड टॅक्सी थंयसून हांगा येता आनी भाडी घेवन वयता. आमकां खंयची भाडी आसतली. आमी मिटराक पयशे भरपाचे, सगळे पयशे भरपाचे, पासींग करपाचें आनी झोडपाचें गोवा मायल्सान. हो सरकार आमचो खरेंच मरे कायजानसून मरे दूख भोगता रे. अशें आमचे पयशे खाता हे आमकां पियटा मरे. ते कपडे पियना थंय आमकां पिवन उडयले मरे ह्या सरकारान. आनी हो मोहीन गोजिनो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा तो, ते जालें मरे. ITO ऑफिसरूय तयात करूंक लागले. तेचे आयकोंक लागले कोणाचे, मोहीन गोजिनेचे. तुमकांय सुटरे दिसना रे आमचे गोंयकार म्हणून. तुकाय भुरगीं बाय आहा मरे बाबा. हो ITO ऑफिसर व्हडलो कोण आहा तो, भुरगीं आहा मरे. तुजी आमकांय भुरगीं, आमचे भुरग्याचे पोट भरूंक, तुज्या भुरग्याचे पोट भरूंक तुवें हे कायद्यान तेजे आयकोंक जायना मरे. धगमार म्हणून हो मिनिस्टर म्हणून. आनी आमचे गाडयो पास करपाक मिटर आमकां नाका म्हणून म्हणपाचें मरे तुमी. तुमकां कित्याक पडला. तुमकां कितें तेंचे मोहीन गोजिनो वांटो मेळटा आसतलो अशें दिसता म्हाका. अरे आमी दुकान पडल्या मरे, आमी त्रासान पडल्या मरे. आमकां एक भाडेदार मारतालो मेळना. आतां फाटल्या 8 दिसांनी इतलो ट्युरिस्ट येयलो मरे आमच्या कांदोळे कालांगूट भागान. इतलो एक भाडें मेळना आमकां. आं खो गेले कितें गेलें कांयच कळना मरे. एक एअरपोर्ट भाडें ना, स्टेशनार भाडें ना, म्हापसा भाडें ना, पणजे भाडें खंयच ना. आनी आमी पयशे भरता पिशे काय. हे कळना मोहीन गोजिनो. आयज तुका हे पोट येयला न्हू मातशें तें. कित्याक हे लोकांचे पयशे खावन 4,500 खावन तुजे पोट भरना. तूं भिकारी जालाय आनी आमकां भिकारी केल्या. तुजें मरे केन्नाच मरे तुजें बरें जावचें ना. तें पोट येयला न्हू, आनीक मातशें पोट येवन मरे लोकांचे पयशे खाल आनी तूं मरे पोट फुटोन मेल्यार वता. हे आमचो श्राप तुका. कित्याक रे आमकां इतलें सतायता तुमी. गोंयकार भाव म्हणटा आनी एक म्हणालो फाटीं ते कावंटर बंद केलो म्हणालो आपूण एअरपोर्टार. कित्याक रे गोंयकार भावाचे म्हणून तेजे फाटल्यान सगळे गाठी पडल्या. व्हडले गुंडा काय थंय पळयलो तुमी व्हिडियो तो पळय. आतां कितें इलेक्शन लागीं येयलां, झेडपी इलेक्शन लागीं येयलां न्हू, तेका लागून तेका आतां गोंयकार भाव जाय. असलो थर्ड क्लास मरे आमकां दिसता मरे. आमी मरे जल्मानसून आजून असलो मनीस पळोवंक नासलो मोहीन गोजिनो असलो. इतले फोटींग म्हणा तुजी. खंय जाले पयशे घेवन रे. फावंडासान वयताय, फावंड हावसान ते कोणी हाडून दवरल्या फावंडान पयशे, आमचे पयशे खावपाक तूं. आनी कितें तुमी आमकां सोडूंक ना रे. सगळे वाटेन फोंडान घातले मरे आमकां. असलो सरकार हो BJP सरकार. आनी प्रमोद सावंत सांगता व्हडले आमी गोंयकार भावाचे टॅक्सीकार प्रॉब्लम सॉल्व करता, हे कर. कांयच ना जाणाय. सगळे एकूच रे. ही आमची लोमाणी हाडली जाणाय. मायक्रो व्हडले उलयतालो.
आपण गोवा माल बंद करता हे बंद करता अजून ते 8 वर्सां जाली अजून तेचे मरे एकटीचे मरे बंद जायना पार पडलेले ते आनी कशें रे उलयता रे आं फाटीं म्हणलो मोहीन गरीब फटींग म्हणलो आनी हें आनी तें म्हणूंक लागलो हे सगळे एकूच रे बाबा एकाच मायेचे जाणाय आतां मरे ते म्हापसा पयशे भरले न्हू हांवें कित्याक रे मिटराचे पयशे भरले 15 दिसांनी यो म्हणटा हो कसलो कायदो रे बाबा 15 दिसांनी यो म्हणून 4,500 भरले आमी कोणान घातले आमकां तुमी कित्याक रे आरे कोणी सफार गेलो जाल्यार पयशे दिता आनी आमी येपार घेता न्हू काय तुमी करा मरे ह्या मिटराक पयशे भरले ह्या तुमी लेटर दिया मरे आतां हांगा म्हापसा आमी हेका पयशे भरता 500 रुपया मिटराचे आमी मिटर पास करता आनी ह्या 500 रुपया दिता आनी आमकां लेटर दिता मरे तुमकां दिवंक कितें जाला कोणान कित्याक घालता लोकांक गोंयकारांक तुमी पाट पडलेल्यांनी आं दिसाना आमकां आनी 15 दीस रावतलो आतां मिटराक लागोन ते म्हणून दिसा म्हाका म्हणाले मिटर म्हणालो हे कर म्हणालो चालू कर म्हणून हांवें 4 दीस मिटर चालू जालो त्या मागीर तेजी सिस्टम चलना सिस्टम चलना तुमी हांगा कित्याक तुमी सिस्टम हाडिना ती कित्याक व्हरोन डेली गेले म्हणजे आमचे कडेन पयशे घेवपाचे आनी तुमी खावपाचे आमच्या नांवान आनी 15 दीस बेकार रावपाचे म्हणून आमी कितें चलना हें म्हणजे सरकार कर चलयता तुमी पाट पडलेल्यांनी जायना ना मरा रे वचोन खंय तरी जीव दिया रे वचोन अशें त्रास करिसर आं आनी मिटराचे पयशे भरले हांवें दिसा आं आनी 15 दीस राव खंय आनी 15 दीस म्हाजे पाशींग आतां काबार जाले मागीर आमी रावपाचें दिसता हांकां लागोन ते कळ्ळें कळना हांकां गव्हर्मेंटाक हें आनी हांकां तुमकां हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता सगळे टॅक्सीकारां पांक ह्या रस्त्यार पडलेले मरे निवडून हाडनाका तुमी ह्या रस्त्यार पडलेले मनीस हे BJP म्हणटा तो रस्त्यार पडलो ह्यो आमच्या गोंयकारांक कांय बरें बंद करचे ना तुमी तांकां निवडून कशें धाडटले ना खबरदार तुमी इतले त्रास जाले आमी मनांतून आमी भितर कायद्यांतून आमी उलयता मरे आमचे नाका जाल्ले पयशे खाता मरे चोर खंयचे हां कितें दवरला रे गोंयकारांक हेंच्यांनी पाट पडलेल्यांनी कांयच ना मरे कांयच सोडिना मरे आमकां हां असलें जालां हें चला बाबा उगडास धरा तुमी हे सरकाराक हाडचेले ना काय खबरदार हाडी जाले तुमी फाटल्या तो अमित शाह येयलो म्हणून हांवें एक बॉम्ब मारलेली तुमी मिटिंगेक वचना म्हणून एक पाव हांग गेले तेंचे गोंयकार आमची बायलां आहा ती आनी आतां रडटा आपणा घर खंय नांवां जायना म्हणून आपणा घर जायना म्हणून नांवां आतां बॉम्ब मारता ते अमित शाह व्हडली गर्दी करून दाखयली आपूण इतलो क्रावड आनी तितलो क्रावड म्हणून हे चिंता मातशें तुमी लक्षान दवरा असल्या सरकाराक आनी हाडपाचें ना म्हणून रस्त्यार पडलो सरकार हो चला पळा पोटार हात घेवन गेलो न्हू मोहीन गरीन आमकां लागले फोंडान घातले ते ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान फोंडान घातले सांगता रे आमकां पळय मरे हे फाटी हे मरे फुकटचे कळ्ळें न्हू गो बाय कितें जाणा आमकां आमी पळय त्रासान पडले आमी जाणा तेजे कडेन उलयतात न्हू हांव तेजे कडेन रे हांव सोडटा तांकां तर हांव कळ्ळें न्हू रे आरे पळय मरे आतां आमकां आतां पाशिंग आहा मरे ते जर सांगलें म्हाका हांव हाडटा गाडयेन दवरता न्हू हांगा गाडी कितें आरे पयशे भरून आमकां हे मरे आतां कळ्ळें मरे आतां आमी आतां बसरार वयता आमी बसरार न्हू बसरार आमी वयता पयशे दिता आनी आमी घेता मरे माझी गाडी न्यू गाडी जावन बंद दवरची पडली म्हाका कितें रे हेंचें सिस्टम ही तेंच्यानी जायना तेंकां न्हू हांव तेंकां कांय म्हणीत ना रे हो हे चोर जाले न्हू वयर फक्त तुका तेंका चलयल्यार तुका मिटर नाका मागीर फकाना जाली मरे ते जर म्हाका सांगलें हांव घेवन येता गाडी न्हू कितें नाका आसलें रे आमकां पडलें आमी कोणें रीण काडून गाडी मिटर पयशे भरल्यात आनी ते हॉटेल घातले मुंबई गरीच्या फुड्यान आनी तो ट्रान्सफर ITO ऑफिसर आहा ते बी जाल्ले पयशे घेवन वगया ते वगया न्हू ते येयला फकत चोरपाक येयला गोंयान जाणा मुगो जे आतां BJP पार्टी आहा म्हणटाली सरकार पाड पड्यांचे पाड येयलो खरेंच जाण कितें नाका आसलें पयशे भरून आमचे हे दिलो फुडें नाका आसलें काढून हाडतो हां काढून हाडल्यार रोखडें जातलें अरे मग ते सांगतालो हांव घेवन येता न्हू फोन दवरता मागीर तुगेली बॅटरी डावन जावपाक कांय ना हांगासर पाशींग आहा मरे फाल्यां परवां 4 पाशींग आहा म्हाजें हेंचें कितें हे पयशे घेवन पोट घेवन तर वयतले कांय लागना रे तेंकां कितें आज मरे च्या पार्टी जाला हे सगळे डेरीच्यापणा करता ती नाका आसलें
एकदा काल हांवें पयशे पडले म्हापसा न्हू आनी चेडवा कडेन मातसो भासाभास जाले हांव मरे ते चेडवा लागून कांय करिना ते चेडूं बाबडे खूब शिकला खंय ते खूब शिकला सांगताले खूब शिकला म्हणून आनी आपूण ह्या जॉबाक येयलो म्हणून कितें करतले बाबडी गोंय जर गव्हर्मेंटा कडेन जॉब मेळना जाल्यार खंय तरी काम करचें पडलें न्हू पेडणेचें म्हणलें आपूण बाय म्हणलें तुका पेडण्या एअरपोर्टार जॉब मेळोंक ना बाबा आपूण वचोंक ना म्हणलें हांवें म्हणलें हय सारकें बाय तूं वचपाचेंय न्हू तें म्हणलें थंय आमच्या गोंयकारांक जॉब मेळचें ना सगळ्या भायल्यांक आनी धाकटी धाकटी आमी बरी शिकलेलीं भुरगीं आहा न्हू त्या ऑफिसान हांकां हेल्प करपाक दिल्लीवाल्यांक हे मागीर म्हाका मातशें हर्ट जालें कित्याक हांवें ताका कितें म्हणलें तो मरे हांव विडियो मरे एड करता कित्याक जाणां पयशे भरले आनी तेणी कितें तरी म्हाका तेणें म्हाका कांयच म्हणूंक ना पडलें ते ओगीत रावले हांव कितें उलोवंक ना तिडकी बरोबर पूण हांवें जालां मरे आमचे आख्या गोंयान म्हणटा न्हू शिकलेली भुरग्यांक जॉब मेळना म्हाका अशें दिसता जाणा मरे म्हाजे बरे बाबा चेडूं शिकला खूब लास्टाक कसलें काम मेळ्ळें हॉस्पिटलान हां हे गोवोरमेंटाक एक तर जॉब जर मागतलो जाल्यार हांकां कितले करोडांनी पयशे दिवचे पडटा वयल्यान आवय बापूय भुरगेपणां शिकोवन व्हडली करून तांकां बाबड्याक जॉब मेळना म्हाका हें दिसलें जाणा मरे कितें पळय आतां तुमी गोंयकारांनी चेडवान सांगलें आपूण खूब शिकला म्हणलें आनी ताका बाबड्याक जॉब मेळोंक ना सारको जाणा अशी आमची गोंयकाराची परिस्थिती जाल्लेली आहा पूण केली परिस्थिती ह्या सरकारान हो सरकार म्हणटा तो प्रमोद सावंत आमचो गोंयकाराचो न्हू रे बाबा तो फाटल्यान एक इश्यू चलतालो पयल्या मरे ताका सगळ्यांनी सांगलेलें तूं देंव म्हणून तूं फुची वयलो देंव हो देंवोंक सोदिना कित्याक जाणाय ताका आनीक खावंक जाय न्हू म्हणून तो देंवोंक सोदिना चला बाबा सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा देव आतां व्हडली दिवाळी येतली सगळ्याची बरी दिवाळी जावची म्हणून हांव तुमचे कडेन मागता बरें चल